The BJP held a press conference today to defend the decision for Goa's 3rd district, Kushavati. BJP Goa President Damo Naik said the move could ease administrative access for residents of Sangye, Kanakona, Kepe and Darbondara and urged critics to offer constructive suggestions instead of opposition. At a press conference held today, BJP Goa leaders spoke in support of the proposed 3rd district, Kushavati. BJP Goa President Damo Naik said the new district would make administrative more accessible for people in Sangye, Kanakona, Kepe and Darbondara, helping residents save time and easily avail government services. He added that the move is aimed to improving governance and benefiting citizens in the long run. वर्षाची सगळ्यात बरी गिफ्ट म्हणल्यार की तिसरो जिल्लो हो अस्तित्वात आयलो 31 तारखेच्या दिसा नोटिफिकेशन इश्यू केल्यानंतर हो जिल्लो गोंयच्या तळागाळातल्या सगळ्या स्तराचेर पर्यंत उदरगतीचो पावंड्या वयलो एक पैलू आसा आणि तो साध्य जाल्लो आसा. कुशावती जिल्हा हो आमचे जे 2 जिल्हे आसात तातूंत भितर आता हो तिसरो जिल्लो जाल्ल्या तालुकेच उरल्यात गांव उरल्यात अशें तांचो मेळून जो हो जिल्लो जाला ताका ह्या निमतान भितर उदरगतीची नवी दारां तयार जातली, नवी दारां उक्ती जातली. जिल्लो म्हटल्या बरोबर आमचे कडेन कितें येता, जिल्हा म्हटल्या बरोबर ते प्रशासनीक व्हडले ऑफिस येता, ताका डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरेट लागता, थंय मागीर सगळ्यो बाकीच्यो साधन सुविधा निर्माण जातात आणि हळूहळू ताका स्वतंत्र अशें एक अस्तित्व येता आणि त्या हातूंत भितर थंय मागीर एक हॉस्पिटल आसूं किंवा नवी स्कुलां आसूं, नवे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, नवी कनेक्टिविटी आसूं, बारीकांतल्या बारीक लोकां खातीर तेचे फॉर्मात जितली बारीक बारीक कामां आसा, बेनिफिशियरी स्किम्स आसतल्यो, म्हणजे बाकीची सर्टिफिकेट्स काडपाच्यो आसतल्यो किंवा आनी खंयचे उतारे हे वय 14 आसून कितें बाकी आसा, सगळी ऑफिसां त्या डिस्ट्रिक्टांनी एक ते मेजर डिस्ट्रिक्ट जाल्ल्या कारणान हे सगळ्यात भितर लागीं मेळटा आनी ते तितलेच कमी भागान भितर तांकां ते प्रशासनीय अधिकारी चड आशिल्ल्या कारणान तांकां मुखार वचपा खातीर आनी एक हो नवो पायंडा. खुबशे जिल्ह्याचे भितरले अशें आसा की आतां पर्यंत केप्यां, सावड्ड्या, कुडचड्या हे सगळ्या खातीर मडगांव हे शहर जाताले. भुरग्यांक नवीन कॉलेजीस जाय जाल्यार मडगांव येवप जाता, शासकीय ऑफिसाक आसलेल्या कामाक मडगांव येवप जाता किंवा आनी अनेक गजालीक लागून संबंद दिवस पिड्यार करून मडगांव येवप जाता. पण त्या खातीर थंय एक संपूर्ण लोड जो आसा वाडट्या लोकसंख्येचो तो एक लक्षात घेवपाक जाय. कारण पयलीं जेन्ना आशिल्ले तेन्ना आमचें पॉप्युलेशन गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना 5,87,000 आशिल्ले, 5,87,000 आशिल्ले लिबरेट जालें तेन्ना. आफ्टर लिबरेशन 5,87,000 वयल्यान आयज पॉप्युलेशन हेज गॉट अप्रोक्सिमेटली 15 लाखाचेर आनी त्याच बरोबर ते आतां जेन्ना जनगणना जातली तेन्ना ते 17 लाखाचेर पावतले काय 20 लाखाचेर पावतले म्हाकाय खबर ना. आणि आयज मंत्री इतकी वर्सां काडले तेन्ना एक अनुभव आमचो आसा की आमी जेन्ना डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर म्हणून पळयतात आणि त्या वेळाचेर आमचे ग्रामीण भागातले लोक जावं ते एसटी आसतले, ओबीसी आसतले किंवा बाकीचे जे खालच्या समाजाचे बहुजन समाजाचे लोक जेन्ना एक्सेस करतात तेन्ना ज्यो कठिनाई आमी पळयताले की डिस्ट्रिक्ट लेवल फॅसिलिटीज आसतले, ऍडमिनिस्ट्रेशन आसतले, स्किम्स आसतले, योजना आसतल्यो किंवा बाकीचे सगळे या गोष्टीं भितर आमचे ग्रामीण भागांतल्या लोकांक तशें फावो त्या प्रमाणान एक्सेस मेळनाशिल्ले. बिकॉज मडगांव हो भाग जो आसा सालसेत भागांतले इतके डेव्हलप जाल्ले आसा. देर इज वास्ट डिफरन्स बिटवीन द डेव्हलपमेंट विच हॅज टेकन प्लेस इन द सिटी एरिया आणि आमी कंपेर केले जर जायत मागीर तो सांगेचो भाग आसतलो, धारबांदोड्याचो आसतलो, केपें आसतलो किंवा काणकोण आसतलो, हे खऱ्यांनीच लोकांक एक्सेस ती मेळटालो काय कितें, काय एलाइट क्लास वॉज ऑक्युपायिंग एट अ हायर लेवल आणि ते डॉमिनेट करताले. म्हणूनच एक डिसेंट्रलायझेशन ऑफ पावर्स, डिसेंट्रलायझेशन ऑफ ऍडमिनिस्ट्रेशन, decentralization of delivery of the services was very much required. Responding to opposition criticism, Damo Naik said that those opposing the 3rd district should come forward with constructive suggestions rather than only criticizing the decision. He stated that the creation of 3rd district should be viewed from a future-oriented perspective,
keeping in mind the needs of the coming generations. Lindsay Menezes and Omkar Deshprabhu for Goa 365.